नेहमी आम्ही पळयता. आणि शिक्षण हे आता खूप दुस्पागो भागातले जालां, अशें आमकां दिसपाक लागलां. आमकां तें कळना, काल आशिल्लें तें आज ना, आज आशिल्लें तें फाल्यां उरचें ना. ताका लागून निर्णय घेवप शिक्षणाच्या बाबतींत वेगळ्या आणि ताचें कारण हें, ताचें कारणच जें आसा की आमची शैक्षणीक दृश्टी. शिक्षण म्हणजे कितें, शिक्षण कित्याक आनी शिक्षण कशें हे बाबतींत आमी समाज म्हणून विचार करपाचें लागीं लागीं थांबयला. त्याचें एक कारण अशें की सर्वसामान्यांचो समज असो जाला की आतां लोकशाही आयल्या आनी लोकशाही भितर लोकांचे सगळे कितें बरें करपाचें तें सरकारान करपाचें आसता. म्हणटूच शिक्षणाचें कितें बरें वायट करपाचें तें सरकारूच करता. आनी हाका लागून शैक्षणीक दृश्टी समाजाची तयार जावप ही प्रक्रिया गोंयांत खूबच मंद गतीन चल्ल्या आनी इतली मंद गती आयच्या काळात परवडपाची ना. हे लक्षात दवरून हांवें हो विशय घेतलो की शैक्षणीक दृश्टी वटेन वचप म्हणजे कितें. कारण आज जी शिक्षण सृश्टी आमच्या मुखार आसा हातूंत भितर आयचें चित्र कितें आसा. गोंयांत कितलीं विद्यापिठां येतलीं भायलीं हेची आमकां कल्पना ना. ही विद्यापिठां इतली मागणी करतात गोंयच्या येद्याशा प्रदेशांतले. आमकां इतले शेकडे एकर जागो जाय, आमकां इतलें सगळें करपाचें आसा. एका अर्थान गोंयांत शिक्षण सृश्टी उबी करपाचे कॉन्ट्रॅक्ट कोण तरी घेता. अशा वेळार आमची एकूण शिक्षणा बद्दलची जाण किंवा समज कितली आसा हो मुख्य प्रश्न आसा. आनी म्हणून म्हाका हो विशय म्हणपाचो दिसलो. आतां शिक्षण खंय जाता, आमच्या दृश्टीन घराय शिक्षण जाता, शाळेंतूय शिक्षण जाता, शाळा सोंपतकूचय शिक्षण जाता, उचेलें शिक्षण हायर एज्युकेशन म्हणून आसता, खाशेलें शिक्षण स्पेशल एज्युकेशन म्हणून आसता, आनी मागीर सामान्य शिक्षण जनरल एज्युकेशन, लिबरल एज्युकेशन, विशिष्ट शिक्षण, तांत्रीक शिक्षण, व्यावसायिक शिक्षण अशे शिक्षणाचे वांटे आमी घातलेले आसा. हे सगळें केले नंतर आमचे कडेन परत लोकल आमकां उपयोग पडत अशें तरेचें शिक्षण. मागीर प्रादेशीक म्हणजे आमी जर वसंत भारतांत आसा वेस्टर्न इंडिया जाल्यार वेस्टर्न इंडियाचे दृश्टीन विचार करून असलें शिक्षण किंवा राष्ट्रीय शिक्षण म्हणजे नॅशनल एज्युकेशन अशें शिक्षणाचे वांटे जाता. हे सगळें करतना आज आमचे कडेन जाका आमी संवसारीकरण म्हणटात, ग्लोबलायझेशन हें जाल्लें आसा आनी हाका लागून शिक्षण आतां आंतरराष्ट्रीय किंवा संवसारीक शिक्षण असोय एक विचार आयला. शिक्षणांत आस्तीक कोण आमची व्याख्या कितें शिक्षणाची. शिक्षण म्हणटात तें मनशाक ज्ञानी करपाक कितें आसता. आतां एक काळ समाजाचें सगळें ज्ञान हें एकाच स्रोतांतल्यान येतालें. म्हणून आमी आमचें शिक्षण सुरू जालां तेन्ना श्री गणेशायन म्हणून सुरू जातालें. हातूंत भितर त्या शिक्षणाचें मर्म आसा. श्री गणेशायन कित्याक आसतालें, श्री कितें बरोवपाक सोंपी, अत्यंत कठीण. श्री म्हणटा तो अक्षर बरोवपाक कठीण आनी जाल्यारय बी आमकां श्री गणेशायन बरयल्या शिवाय शिक्षण करप नाशिल्लें. हाचोच अर्थ समाज बांदपाचें जें तत्व आशिल्लें तें धर्म हें आशिल्लें. आनी म्हणून धर्म आनी देव हांकां मानून शिक्षण सुरू जातालें. कारण विद्या ही दैवी आसता. आमचे कडेन आमचे पारंपारीक तत्वज्ञान अशें सांगता विद्या परम दैवतम. म्हणजे विद्या ही दैवी आनी विद्या ही दैव. थंयच्यान आमी फुडें आयले आनी समाज
कितें सांगता की सगळेजण समान आसा, समानतेचे तत्व हे महत्वाचे. प्रत्येक मनीस हो लोकशाहीत महत्वाचो आणि आम्ही सगळ्यांनी मिळून समाज घडयला आणि हो समाज कसो चलोवचो हेय आमी सगळ्यांनी मिळून चलोवपाचें आसा. आणि म्हणून आमकां हक्क आसा, आमकां कर्तव्य आसा आणि ते तरेचें शिक्षण जावंक जाय. म्हणटकच शिक्षणाचो स्रोत आता बदलता. म्हणून आज शिक्षण शिकयतना हो आई किंवा तो भन आणि सुरू जाता. आज श्री गणेशाय नमः आणि कोण नमः सिद्धम करेल कोण सांगना आणि सांगल्या वापरत कोण तू विठ्ठल आणि तुझं हे खंयच्या शास्त्रान. कारण आमचे आज मानसशास्त्र आसा, शिक्षण शास्त्र नावाचो वेगळो विषय आसा, आकलन नावाचे शास्त्र आसा. या सगळ्या शास्त्रांच्या आधारान आज शिक्षण मेळटा. आणि आज पहिल्यापर्यंत काय दिसपाक लागला कारण जेका तुम्ही क्लायमेट चेंज म्हणटा, आज पृथ्वीवरील परिस्थिती विचित्र आसा. सो मदर अर्थ हो पयलो विषय 21व्या शेंकड्यात. दुसरो विषय ताजे म्हणजे मार्केट्स. मार्केट हो विषय 21व्या शतकात महत्वाचो जालो. मार्केट कशें चलता हाजेर तुमकां विचार करचो पडटलो आणि भुरग्याक मार्केट समजून घेवचें पडटलें जर तो समाजाक टिकतलो जाल्यार. कारण समाजीक सगळें मार्केट चलयत न्ही. अशें ते मनशान 1965 सावन आणि तिसरें ताणें सांगलें की तंत्रज्ञानाची प्रगतीची गती म्हणजे प्रोग्रेस ऑफ टेक्नॉलॉजी ही इतकी फास्ट जावपाची आसा की तुमकां कालचें तंत्रज्ञान समजून घेवचे पयलीं नवें तंत्रज्ञान येता आणि आज आमकां तें पळोवपाक मेळटा. आज सकाळी भारत पेट्रोलियमच्या एका एजंटाक उलयता. तो म्हणटाला की आमी सगळे कंपनीचे लोक मिटिंगेक बसतले आणि आमी एजंट म्हणून आमी ते कंपनीच्या ऑफिसरांक फायर करताले. कितें म्हणून की तुमी आमकां खंयची तरी नवी टॅक्नॉलॉजी दितात, तिचे नक्की परिणाम कितें जातले, ती कशी चलता, ती कशी हँडल करपाची हें तुमी आमकां धड सांगता. ते मनीस म्हाका सांगता की BPCLची एजंट ती म्हणटा की तांचो टॅक्निकल ऑफिसर आमच्या मुखार येवन अशें सांगता की तुमची ही सगळी उत्तरां तुमकां जाय ते तरेन म्हजे कडेन तयार जायसर टॅक्नॉलॉजी रावपाक तयार ना. हाचो अर्थ कितें? हांव टॅक्नॉलॉजी म्हजे परीन तयार करून दितां पूण तिचे परिणाम तुमी वापरतकूच कळटले. म्हजे कडेन ते परिणाम तुमी सोदनाका कारण म्हाका तितलो वेळ ना. हांव तें करपाक रावलो जाल्यार येता ती टॅक्नॉलॉजी म्हजी चुकतली. म्हणटकूच म्हाका ती एकदा म्हजे कडेन आयल्या ती तुमचे कडेन दिवपाची आसा कारण फुडली येता ती म्हाका घेवपाची आसा. तो 65 वर्सां 1965 जे मनीस सांगतालो तें आज खरें जाता. ही परिस्थिती शिक्षण कितें करता आनी होच प्रश्न नेमको शिक्षणीक नदर तयार करप हाचेशी संबंदीत आसा. आमच्या शिक्षणात बदल जायना जाल्यार कित्याक जायना? आज आमकां सगळ्याक NEP म्हणटा फुडें दिसा तुमच्या अध्यक्षान सांगलें की म्हाका नक्की खबर ना हें कितें जातलें म्हणटा तें NEP म्हणून कितें तरी आयलां आनी तें कितें करप तें आमकां कळना. प्रश्न असो आसा की NEP पयलीं चॅक करता. पयलीं काय बोवाळ NEP आयली म्हणून बोवाळ. 1966 ची एक NEP आयली, 1968 ची एक आयली. ती 1968 आयली तिने तुमकां 10+2=3 म्हणटा पॅटर्न दिलो. 1986 आयली तिने तुमकां वोकेशनलायझेशन म्हणटा तरी व्यावसायिक अभ्यासक्रम आणि तिने सांगलें कितें की सगळ्यांक ग्रॅज्युएट करनाका काम करत ना, सगळ्यांक ग्रॅज्युएट करपाचें व्यावसायिक शिक्षण घेवन काम लागून दी म्हणजे आपोआप बेकारी कमी जातली आणि सुशिक्षित बेकार नावाची जी जात फुगत चल्ल्या ती ल्हान जातली. तो उपाय आशिल्लो. आमी कितें केलें? आमी वोकेशनलाक परत डिग्री काडले कारण आमकां आमची कॉलेजां चलोवपाची आशिल्ली. कॉलेजां चलतले जाल्यार भुरगे जाय आशिल्ले म्हणून तांकां वोकेशनलाक काडले आनी
जो विचार आशिल्लो की आमची आमची दुकानां सोडूंक जाय. शैक्षणीक विचार किंवा शैक्षणिक नदर ही समाजात तयार करपा खातीर चर्चा करची पडटा. समाजात एकामेका कडेन उलोवन प्रश्न समजून घेवचे पडटा. 1986च्या धोरणात पॉलिसीत सांगलें डिलिंकिंग डिग्रीज फ्रॉम जॉब्स. म्हणजे कितें, तुजी डिग्री आनी तुजो जॉब हांचो संबंध ना. पूण आमचे कडेन आजूय बी कॉलेजी तेच सांगतात, आर्ट्स सायन्स कॉमर्स, कॉमर्स म्हणजे हें, आर्ट्स म्हणजे हें, सायन्स म्हणजे हें आजूनय सांगतात. आमी फाटलीं 25 वर्सां आयकतात की देर इज समथींग कॉल्ड इंटरडिसिप्लिनारिटी. इंटरडिसिप्लिनारिटी म्हणजे आंतरविद्याशाखीय संबंध. म्हणजे फक्त आर्ट्स न्ही, तातूंत सायन्सचेय ज्ञान येता, फक्त सायन्स न्ही, तातूंत आर्ट्साचेय ज्ञान येता. इंटरडिसिप्लिनरी एप्रोच अशें म्हणून 25 वर्सां जालीं आयकतात. पूण आमचे शिक्षण वेवस्थेत आमी कशी वेवस्था केल्या तर सगळें पूर्ण म्हणटकूच जाता कितें की कागदार सगळें बरें दिसता आनी तें प्रत्यक्षांत येना. आनी अशें जावपाचें कारण अशें की जें कागदार हाडलां तें समाजाक